अरे आम्ही आंगरा आंगसून घ्या मरे पब्लिक अरे मध्ये फोटो का तीन ना आंगरा येईल रे त्या उलो ना करे लाय करत ना यावर माझे चालू जाऊन ना फुलं ना करावं रे ते फोटो घेता घेऊन पण नाही भुगी रे अटकाट राहून असं आपण अजय पुढे अजय तुम्ही सिंहमांग मेळायचं मस्त पुढे फुले तर एकटं पुढे ब्रो एक कन्फर्म करता आयज सीएमाचे एक झाला ते डिस्कशन तुमका गोविंद बाब सांगतलो मग तेजेर आमचो कितें निर्णय आहा ते आमी थंय वचून तुमकां मागीर कळयतले सो म्हाका त्या गोविंद पण फुडें वरचें मातसो सर ओके सांगतो 15 तारीख जसे सीएमान सांगिल्लें की आपूण सोमार मंगळारापर्यंत तुमकां एक करता म्हणून कळयता म्हणून जे आमी ते दिसा तेजे कडेन डिमांड घातलेले ते आणि आज तांच्यांनी आमकां 11:30 अपॉइंटमेंट दिल्ली सो आमी भितर गेले आणि तांचे कडेन उलयले बाबा जे कितें आमी तुमचे कडेन डिमांड घातलेले की युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्तंभ हे स्क्रॅप करपाचे सो ताचेर एक आमचे खूप मोठे डिस्कशन जाले आणि त्या हेतून त्या डिस्कशनात ते अजून युनिटी मॉलाच्या बाबतीत ठाम आसा एक जालें दुसरी गोष्ट जी आसा प्रशासन स्तंभ हे जाय जाल्यार आपूण स्क्रॅप करता अशें ते म्हणपाक लागले तर जालें अशें की हे जे आमचे वेटलँड जे आसा ताचे हे कशें आसा तेंच्यांनी जे कितें नोटिफिकेशन वगैरे जे कितें काडलेलें आसा वेटलँड म्हणून 2 वेगवेगळी नोटिफिकेशन आसा ती कितकी चुकीची आसा ते आमचे बाय मेलिसा डॉक्टराक सारखे सविस्तर सांगले आणि ताका लागून आमी खंयच्याच बाबतीन कॉम्प्रोमाइज जावपाक ना हे आमी तांकां ठामपणान सांगलेले आसा तांच्यांनी हे जे आंदोलन जे आसा आमचे फाटी घेवचे अशें आमकां सांगले आमी सांगले ते शक्य ना कारण हे आतां चिमलकाराचें आंदोलन उरूंक ना हे संपूर्ण हे गोंयकारांचें आंदोलन जाल्लें आसा आनी हांगासर हजारो लोकांचो पाठिंबा आमकां आसा दुसरी गोष्ट जेन्ना ताका आमी पटोवन दिलें की हो युनिटी मॉल जो आसा तो कित्यान येता झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येता म्हणून त्यावेळेर तो एका हेचेर मताचेर पावलो आनी म्हणपाक लागलो आमी आमचो जो हायड्रोलॉजिकल जो रिपोर्ट आसा आमच्या हितून केल्लो आनी तेंचो कितको चुकीचो आसा हे आमी जेन्ना दाखोवन दिलें अशें तांच्यांनी म्हटलां की शुक्रारा दिसा हे दोनूय जे आमचे हे जे आसा पळय न्हू आमचो आनी तेंचो सरकार आसा ते आपली जी टीम हाडटलो आनी तुमी आमची टीम हाडा आनी थंय ते व्हेरिफिकेशन करुया म्हणून तरी तांकां तेच सांगलें आमी की हे जे तुमी कितें केल्लें आसा आदी कळस बांदलो तुमी आनी आतां कितें घालता पांयां घालता आमकां तुमी कळयलें हो प्रोजेक्ट हाडटा तो ना कळोवंक ना आनी आयज तुमी सांगता हो प्रोजेक्ट आसा तो हे ना आमी फाटीं घेवपाक शकना कारण हेका इतको खर्च येयल्लो आसा आतां पर्यंत 25 कोटी सुमार बरोबर 25 कोटी सुमार ते म्हणटा हे जाल्लो आसा अरे बाबा
आम्ही तांकां विचारलें हें फक्त तुमी कितें आमी तुमकां आयते सापडले आमचो बळी कित्याक खातीर घेता तुमी सो हे आमी सगळें ठामपणान सांगलेलें आसा आनी इतकेंय सांगलेलें आसा हांगासर भायर गेल्या नंतर आमकां प्रेस अशें विचारतले परंतु फुडलें जें डिसिजन जें आसा बाबा आतां अजयान सांगला त्या प्रमाणे आमी आमच्या जे लोक आसा गांवचे लोक तेंचे कडेन वचून हे सगळे उलयतले आनी फुडली जी तुमी आसा तुमचे प्रश्न येतलेच फुडली तुमची आंदोलनाची दिशा कशी आसतली हे आमी आतां चर्चा करतले आनी त्या बरोबर म्हणजे थोडक्यान सांगपाचें म्हटल्यार जें कितें आयज थंय जाल्लें आसा सीएमा कडेन हें आमच्या मना सारकें हें ना ते अजून ते टुणटुणें जें आसा वाजयता हो गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो प्रोजेक्ट इतके आमकां नुकसान जाता आनी हें जाता कळ्ळें न्ही ताका आमच्या बायन हेंय सांगलें बरें ऑल्टरनेटीव दिलें खंयसर तो व्हरपाक जाता तेंय सांगलें तरी सुद्दां तोच हट्ट आयलें लक्षांत थंयच कित्याक दोतोराक हें सांगलें आमी या अशें एकदां न्हू दोनदा जालें आयटी पार्काच्या वेळार तुमी मस्ती करून कळ्ळें न्ही त्या आयटी पार्क हाडपाचो प्रयत्न केलो हांगासरूय तुमी मस्ती करून आतां युनिटी मॉल हाडपाचो हें केलो तांकां तेंय सांगलें आमी की तुमचो हो जो व्हिडिओ जो आसा अरे तो तुमची कंडिशनान तो आसा तो हें करता बदलता कितें म्हणून जेन्ना उदक मेळना आमकां आमची हें आसा वेस्ट आसा ती हें जाता म्हणून आनी हो काडून कितें म्हणटा जेन्ना ऑक्युपेशन सर्टिफिकेट जेन्ना घेतली गे न्हू तेन्ना ताचो विचार करुया म्हणून हें ताजें तुजे ऑफिसर जे आसा तुजी डिपार्टमेंट जे कशी आसा ती कशी वागता कळ्ळें न्ही बेकायदेशीर कश्यो ऑर्डरी पास करता हें आमी मुख्यमंत्र्याक दाखोवन दिल्लें आसा ओके पूण तुमकां आतां युनिटी मॉल कितें सांगलां नाका आमकां नाका जालें बट कितें सीएमान सांगलां पॉझिटिव्हिटी कितें सांगला युनिटी मॉल तो आमी तेका सांगलें की झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान तो पडटा म्हणून कसो तो कायदे लिगली आनी सायंटिफिकली थंयसर तो जावंकूच शकना म्हणून ते म्हणपाक ना झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येना सो अशें तेगे आर्ग्युमेंट जाले सो मागीर तांकां सांगलें ते सोडून दी आमकां आमची परमिशन तुमी केन्ना घेवंक ना ग्रामसभेचे ऑपोजिशना पंचायतीचे ऑपोजिशनान सांगलें सो तो म्हणपाक लागलो युनिटी मॉलाचेर आमी आतां रिवायज स्टडी तेगे रिवायज स्टडी करता 2 दिसां भितर स्टडी करता आनी आमी जे एक्झिस्टींग नोटिफिकेशन आहा जे आमकां हे मेळ्ळा झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स तेगेर आमी डिस्क्रिपन्सी सांगला तेगेर तो स्टडी करतलो आनी 2 दिसांनी कितें सांगता सांगला ओके आनी जाय जाल्यार तेणी सांगला आमी थंयसरूय तो येवन तुमचे कडेन चर्चा करता म्हटला खंयसर आमच्या सायटीचेर हे तेणी सांगला मागीर प्रशासन तो म्हणटा आपूण करपाक फाटी घेवपाक रेडी आहा मागीर हो हेगेर खर्च केल्लो आसा ऑलरेडी 24 crores तो आपल्या कडेन जायना म्हणटा ते फाटी घेवपाक पण तेर पण आमी सांगलें आमी ठामपणे निर्णय आहा की आमी हे आमकां हेच जाय म्हणटा डिमार्केशन करता म्हणून सांगलेलें तें कित्याक जावना अजून पासून ते तेका तरी रिवायज स्टडी करतलो एक्झिस्टींग हे आहा न्हू एक्झिस्टींग आसा सादरीकरण बी कितें केलें तेणी आमी केल्लें आमी सगळे जे त्यांनी कितें सांगला न्यू स्टडी शुक्रारा तो करतलो तेगे स्टडी करतलो आनी आमचे टीम आमी केल्ली आसा प्रायवेट स्टडी आनी तेंची टीम तो रिवायज करतलो NIO मागीर हायड्रोलॉजी ते करतलो तो आनी तो मागीर पळयतलो युनिटी मॉल खंय ताका ना आमच्या प्रमाणे येता म्हणजे तुमची टीम आसली त्या टायमार आमची टीम आमचे ऑलरेडी ताका आमी सर्वे बी दिल्लो आहा ताका आमी केला कितले दिसाचो टायम शुक्रार पर्यंत रिवायज म्हणटा पळय तेन्ना कितें फर्स्ट द एक्झिस्टींग नोटिफिकेशन आसा पळय त्या तितून खूब डिस्क्रिपन्सीज आहा म्हणजे सर्वे नंबर्स रॉंग घातलेले आहा मागीर टोटल आहा पळय ती खूब हे आसा जी एरिया म्हणल्यार ती चुकलेली आसा आनी जे एज पर NIOन रिकमेंड केल्ले पळय त्या प्रमाणे ना ते सो हे आमी ताका बरोवन दिल्ले आसा सो त्या प्रमाणे ते करता म्हणटा रिवायज नोटिफिकेशन करता म्हणटा सो रिवायज म्हणल्यार तितून वस्तू काडटले ते ना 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 एरिया डिमार्केट करतले ती आतां वेटलँड डिमार्ट करूंक ना ते करतले मात तो तामपणे आहा की युनिटी मॉल तो जायत म्हणटा तो तेका तो म्हणटा कॉम्प्रोमायज आपूण रेडी ना म्हणटा फाटी घेवपाक कित्याक तेंचे 24 कोटी सुमार स्पेंड जाला म्हणटा 24 पेंट जाला म्हणून घेयना म्हणटा तो 24 कोटी जाले म्हणटा 24 कोटी कितें केलें हे चालले काय म्हणटा कितें केलं काय म्हणून कितें केलं त्याने म्हणटा दिल्ली वचून त्यांनी सांगला म्हटला दिल्ली वचून त्यांनी कन्वे केला म्हणटा मात तो प्रेस्टिजियस इश्यू आहा या सभेत म्हणटा ते म्हणटा 24 कोटी स्पेंड जाला न्हू तो सरकाराची ते मागीर तो ना पूण कित्याक लागून स्पेंड केले ते विचारले तुमी दिल्ली वचून तेंच्यांनी डिस्कशन केला खंयचेर सो म्हणटा ते थंयसून थंयसून काय तेंकां हे फीडबॅक तसो मेळोंक ना ते आमकां डिटेल सांगूंक ना 25 कोटी तो हुंय स्पेंड केले कोणाक स्पेंड केले हे सगळें करपाक आतां काम एक्सकॅवेशन सगळें काम चालू जालें तेगेर केला म्हणटा ते तुमकां दिसता 25 कोटीचे म्हणून तो अशें ते म्हणटा न्हू तुमकां 25 कोटीचे दिसता ते झाडां मारपाक 25 आसा न्ही कळ्ळें न्ही न्ही पण एक गोष्ट त्यांच्या नजरेन हाडून आमी दिली ती अशी तुम्ही हे जे कितें कायदे करता कायदे तुम्ही करपी आनी ते तुमीच ते मोडपाचे
स्टे असताना त्यांच्यानी काम केलें थंय, बरोबर. मागीर कितें म्हणलें सीएमान हाजेर हसता कोण सीएम असता तेजी यांनी एक्चुअली हो 25 crore स्पेंड केला म्हणून जेन्ना सीएमान आमकां सांगलें तेन्ना आमी मातशे स्टर्न जाले. ते इट इज जस्ट बिगिनींग. ते आतां कितें मातशें क्लिनींग आनी तेणी पत्रे ते शीट लावन सर कवर केला. सो आमी विचारूंक ना एक्झॅक्टली कित्याक केलें तें, की तितलो टायम आमचे कडेन नासलो. पूण आमी सरळ सांगलें जर तुमी आतां ऑलरेडी 25 crore हेजेर एक्सपेन्स केले आनी तेवूय तुमी विदावट टेकिंग एनीबडी इन कॉन्फिडन्स. आमकां आतां कळटा लोकांक ग्रावंड आमी जे विलेजर आहा तांकां आमकां आतां कळटा तुमी अशें इतले वायलेशन केलां इतलें आनी ताका लागून सीएम म्हणटा आपूण परत स्टडी करतलो 2 दीस तेणी मागला. सो हे म्हणलें तूं कर, पूण आमी ताका सरळ सांगला सर आमचें ऑलरेडी डिसिजन जाल्लें आसा तुमकां आमी सांगलेलें आसा. आमकां आतां नॉट ओन्ली युनिटी मॉल प्रशासन एनी कायंड ऑफ कन्स्ट्रक्शन आमकां नाकात न्ही. आनी दॅट इज मॅसेज इज व्हेरी क्लियर. आनी ही म्हणलें आमकां 3दां सांगलां आनी आयज आमी तुमकां तेंच सांगता म्हटलें. आनी आयज आमी येयल्ले सर तुजें डिसिजन आयकोपाक. तुवें म्हणलें आपल्याक 2 दीस टायम दी. आय एम ऑल्सो विथ यू. तुमच्या लोकांची भायनां आसा पूण समजता, पूण आय कॅनॉट टेक इमिजिएटली नाव मिडनायट. तुमीच पयला आयकलां आसतलें सांगलें. सो जस्ट 2 दीस टायम दी. वील तुमकां जाय तशेंच म्हणटा आपूण करतलो. आमी म्हणलेलें हें आयकोपाक येयल्लें नॉट टू. आमी आतां ते मॅडमीन ते सगळे ताका कितें आतां डिस्क्रिपन्सी सगळे हायलायट करून ते नजरे एक्सप्लेन केला. काडला. सपोज आतां तूं म्हणजे आमकां आमीचो जर एका प्रकार विरोध आसात कोणाचे आनी आमचो नो देर इज नो स्कोप फॉर कॉम्प्रमायज. आमी थोडे डिस्क्रिपन्सी हाडला कित्याक स्क्रॅप जालो मागीर परत तें अशें परत आतां आयटी पार्क पयलीं हेल्थ सिटी येयलें आतां युनिटी मॉल फुडें मागीर कशें जावंक जायना. आनी तुमी कशें डिस्क्रिपन्सी आसा ते तुमी सगळे डिस्क्रिपन्सी आसा ते सॉल्व करूंक एकदम प्रोटेक्ट. सीएमान कालूच स्टेटमेंट दिला ते बायोडायवर्सिटी फंक्शन आले जस्ट कंप्लीट मी की आपूण लॉस आय विल मेक अ व्हेरी स्ट्रिंजंट लॉ की अशें जावंक जायना म्हणून. सो हेवूय तुमी कन्सिडर करा टू मेक दॅट आनी फुडें केन्ना अशें जावंक जायना म्हणून. आनी जे 25 कोटी म्हणटा तेणें आतां एक्सप्लेन जाला ती आमी म्हणला सर एका कोण तरी जबाबदार आसतलो. आनी आमी सरळ सांगला एका जबाबदार आसा तुमचो पर्यटन मंत्री रोहन गांवटे. आनी हे जे तुमचे लॉस जाला ते तेजे कडेन रिकवर करा सर. आनी हे तुमचे लॉस भरून काडा आनी एन्श्युअर करा अशें फुडें अशें केन्नाच घडोंक जायना म्हणून ही आमी क्लियर मेसेज सीएमाक दिल्ली आसा. गोविंदा परतून 2 दीस मागता सीएम अशें कशें he is going to do a fresh study आणि demarcation on site with NIO team, with WRD department आणि दुसरे department पळय आसा. आणि besides the department he is also going to declare the rest of the area as biodiversity park. ताणें आमकां आश्वासन आतां दिल्या. ओके ऑन फ्रायडे डिमार्केशन फ्रेश आणि फ्रेश स्टडी ऑन साइट जातले आणि ते आता त्या स्टडीचो रिपोर्ट केन्ना पर्यंत भायर येतलो का त्याच दिसा भायर काडटलो ते हे मागीर कळटलें. एक आनी एक गोश्ट तेंच्यांनी आमकां एक गाजर दाखयलो. गाजर कितें दाखयलो सांग पळया. हे मातशें आमच्या हितूनच्यान निसटलें तें अशें. सुरवात करतना तेंच्यांनी अशी केली की तुमचो बायोडायवर्सिटी पार्काचो पळय तो हें आसा पळय काय मागणी जी आसा पळय काय ती आमी हें करता कितें करता मान्य करता. ते तुमकां सगळें आमी डिमार्केशन वगैरे सगळें करून दिता. पूण कितें करप हेरे म्हाज्या मागल्यार तें आमी आमची जी मागणी आसा युनिटी मॉलाची ती तुमी मान्य करप. आतां हांवें ताका तेंच सांगलें अरे बाबा आमचो हें जो आसा तो ऑलरेडी तो परतो तुमकां नोटिफाय करून जा. आमचें नोटिफाय जाल्लें आसा न्हू. नोटिफाय जाल्लें आसा पूण तें चुकीचें जाल्लें आसा. आमकां कितें जावपाक जाय रिनोटिफिकेशन जाय. कारण जी तुमी चूक कितें केल्ली आसा झोन ऑफ इन्फ्लुएन्साची तें तांकां सांगलें. तुमचो म्हणल्यार तो प्रोजेक्ट जो आसा पळय काय न्ही तो कित्यान येता झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान नोव्हेंबर म्हयन्यान म्हणल्यार तें उदक मेळ्ळें तुमच्या प्लॉटान. हें तांकां डॉक्टराक आमी बरे तरेन समजून सांगलेलें आसा कळ्ळें. सो इतकेंच आसा की आमी हांगासर फाटीं सरपाक ना. हो लढो आसा तो फुडें वयतलो. आणि चीफ मिनिस्टरान सांगला की आफ्टर द स्टडी आणि आफ्टर फिजिकल डिमार्केशन ते डिसिजन घेतले की युनिटी मॉल करूंक जाय की नाका म्हणून. आमचे मागणे आसा आणि आमचे रिपोर्टा बद्दल इट इज व्हेरी क्लियर ते युनिटी मॉल झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येता. आणि तांचे नोटिफिकेशन पळय सीएम म्हणटालो इट इज चुकीचे आसा. तांचे चुकीचे आसा आणि देरफॉर ही थिंग्स युनिटी मॉल येयना विदिन द झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स. बट इट्स नॉट करेक्ट. आमी आमचे रिपोर्ट बीन सगळे दिल्या तांकां अँड इट इज इन
it is our firm understanding that it is coming within the zone of influence. Madam Melissa, you have explained them CM now regarding this zone of influence. होय तुम्ही explain करून सांगला काय म्हणून? होय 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 एक्सप्लेन मागीर ताजेर एग्री जालो तो CM. होय होय आम्ही डेफिशियन्सी दाखयला नोटिफिकेशनान एनआयओचो फर्स्ट रिपोर्ट सेकंड रिपोर्ट कॉपी तुमकां दिता आतां गोविंद बाबा आता 2 दीस तुम्ही रावतले परतून काय परतून रावता तुम्ही तशेंच प्रोटेस्ट आम्ही असा पळय सीएमएस सेड Yeah, सीएमएस सेड व्हेरी गुड आम्ही रावतले म्हणजे असं 2 दीस आता त्यांनी म्हटलं न्ही आम्ही रावतले म्हणजे आम्ही ते कॉम्प्रोमाइज जावचो ना कळ्ळें न्ही आम्ही रावतले ताका रिपोर्ट जर करपाचो आसा आनी आमकां तें जाय कितें जाय जी कितें तेंच्यांनी चूक केल्ली आसा समज तो दोनूय तेंचे हेका हाडून आनी आमच्या हेका हाडून जर तो रेक्टिफाय जर करता आसत आमी ती ऑपॉर्च्युनिटी घेवची पडली न्ही वी टेक दॅट ऑपॉर्च्युनिटी खंयच्याच परिस्थितीन आमी What about NIO team? एनआयओ NIO team आसोंक जाय न्हू? So they are the ones who WRD बदामी आशिल्लो ते आता कळ्ळें न्ही बदामी बी आशिल्लो कळ्ळें काय म्हणता की एनआयओन जो रिपोर्ट केल्लो तो रॉंग म्हणटा तोच म्हणिना आमी म्हणटा आमी म्हणटा कितें एनआयओचो जो रिपोर्ट आसा तेच्या प्रमाणे तें जावपाक जाय ते कितें जालें मरे बाबा ते खूब गुड्डलिसांव जाला कसलें गुड्डलिसांव जाला हे हांकां हे हाडपा खातीर हो प्रोजेक्ट हाडपा खातीर कळ्ळें न्ही शेवटी गव्हर्मेंट हे बाबा तो म्हणटा न्ही जेन्ना हांवें उलयलां मरे तुमकां जेन्ना तेंच्यांनी लायसनाक एप्लाय केलें फक्त फॉर्म नंबर 1 and 14 आसले आनी खंयचोच डॉक्युमेंट नासलो आमकां जाल्यार आमकां पर्सनली आमकां कापास्ताद जावपाची जेन्ना ते 7 डॉक्युमेंट प्रोड्यूस करपाक जाय कळ्ळें न्ही आनी फक्त हांव म्हाजो एक्सेप्ट करताले आसले ते घेवन वच म्हणटाले आसले सगळे डॉक्युमेंट लावन घेवन यो म्हणटाले आसले म्हणजे नासले पूण हेंच्यांनी केलें सांगलें ताका तुज्या हेतून म्हटलें ह्या डिपार्टमेंटान म्हणलें अशें केलें म्हटलें आनी ताका लागून रिजेक्ट जाली आनी ते सुद्दां म्हणलें मागीर ते सगळे डॉक्युमेंट जमोवपा खातीर म्हटलें तेंच्यांनी 25-26 दीस घेतले म्हटलें व्हिडिओ कडेन आनी त्या पिरियडान तेणी म्हटलें सगळे डॉक्युमेंट मेळयले म्हटलें ते हे सांगला ताका ते ऑर्डर कितें चॅलेंज करतले बी तेचेर चर्चा जाली तेगेर काय करचे ना त्यांनी सांगला आम्ही आमच्या आंदोलन अजून चालू आसा अजून हंगर स्ट्रायकर आसा आम्ही फक्त डिसिजन आता कन्वे केला सीएमान तो आम्ही सांगतले आणि फुडली दिशा कशे तरेन वयता पळय ते तुमकां आम्ही बाय इव्हिनिंग पर्यंत सांगतले नाही दिशा म्हणजे आसा हे आनी आसा तेज्या कितके उग्र जातले शब्द वापरता हांव हे आनीक खंयचे कितके उग्र जातले तांकां कल्पना दिल्ली आसा आमकां आंदोलनाच्या जाग्यार येवन हजारोनी लोक आख्ख्या गोंयभरांचे आनी ताका इतकें सांगलां हांवें आतां हांगासर तुमचे कडेन उलयतना हांव गोविंद शिरोडकार म्हणून उलयना हांव गाकुवेदाचो अध्यक्ष म्हणून उलयतां ट्रायबलांचो आनी तुज्या मनान जर म्हटलें हितून जर तूं सदां सांगता म्हटलें की तुका हेज्या विशयी आदिवासीच्या बद्दल एसटीच्या बद्दल तुज्या मनान हें कितें आसा भावनीक नातें आसा जाल्यार तें म्हटलें खरें करून दाखय म्हटलें आतां खरें करून दाखय तुमकां अशें दिसता की हो सरकार प्रतिश्ठेचो प्रश्न करता युनिटी मॉल जायत न्हू युनिटी मॉल आसात न्हू इट्स आनी कितें तेजे लाड पुरोवपा खातीर त्या मंत्र्याचे कळ्ळें न्ही त्या मंत्र्याचे लाड पुरयता न्ही ते मंत्री पुश करता म्हणून वता कळ्ळें किती फायदा किती आहा मंत्री हां व्हॉट इज द बेनिफिट ऑफ द मिनिस्टर ते हांवें म्हाका 50% दिवपाचो आहा न्ही तो हें केल्या नंतर दाखोवन दिलें तुमकांय मेळटलें थंय आनी मागीर आमच्या सगळ्या एसटी समाजाकय ते आमच्या गांवच्या लोकांकूय मेळटलें थंय आमी दाखोवन दिली जाल्यार अरे खंयचो चोर सांगता रे बाबा खंयचो चोर आसा तो तुवें चोरल्या नंतर आपल्या घरान दवरतलो ना दवरचें ना म्हाजो परतो स्टेटमेंट आसा तो खंय तरी लिपोवन दवरतलो कोणाच्या आपल्या सोयऱ्या कडेन दवरतलो सारकें मरे बाबा आं थँक्यू घे तुझी पयलीं घालताना आतां